लँड ग्रॅबिंग केसीन मेन एक्यूज सुलेमान खान हो काल क्रायम ब्रांचाचे कस्टडीनसून कशा तरेन पळो हे तुमी पळयलां आसतलें. ताका साथ दिवपी IRBचो ड्युटीर आसलेलो अमित नायक हांणी साथ दिल्ली आनी कशा तरेन तो भायर सरलो हे तुमी काल CCTV कॅमेराचेर क्लियरली पळयलें आसतलें. तो कितलो कॅज्युअली गेला हेय तुमी पळयलां आसतलें. तो मागीर ही घटना रातचे 2:30 वरांचेर घडली आनी जे क्रायम ब्रांचे स्टाफाक क्रायम ब्रांचाक कळ्ळें हे 4:30 कळ्ळें तांकां की मेन एक्यूज जो सुलेमान खान आहा तो खंय तरी कस्टडीन ना, लॉकअपान ना. तेजे उपरांत सगळ्या कडेन खळबळी जाली आनी बेगींतले बेगीन ताबडतोब एक्शन घेवपाक सुरू जालें आनी सगळे चॅकपोस्ट, बस स्टँड, रेल्वे स्टेशन, एअरपोर्ट हांगासर हाय अलर्ट लायली. आनी तुमी जाणा आसतले आमची बॉर्डर 1.5 वरान क्रॉस जावं शकता खंयच्यानूय. ते 2:30 वरां भायर सरलेले ते 1.5 वरान गोवा बॉर्डर तेंच्यांनी क्रॉस केली आनी ते कर्नाटकान खंय तरी पावले. सो हे हितून 5 टिमी सर्च ऑपरेशनाक लायले आनी कोणाकूच यश मेळोंक ना हे हितून. आनी तेजे उपरांत DIGचो रिपोर्ट येता. DIG सांगता की हे सगळे हितून कोण कोण इनवॉल्व आहा हे आमी कशेच तरेन खपून घेवचे ना. तेजे उपरांत सांजे आमकां कळटा, सांजे वेळाचेर कळटा की IRBचो कॉन्स्टेबल अमित नायक हो कर्नाटकाच्या हुबळीच्या पुलीस स्टेशनान सरेंडर करता. आनी तेजे उपरांत हांगाची टीम काल सांजचे एक पुलीस टीम काल रातचे ओल्ड गोवा पुलीस टीम काल रातचे हांगासून भायर सरता आनी ताका थंयच्यान अरेस्ट करता आनी आतां ते ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन जे आमी तुमकां दिसता फाटल्यान जे पळयता तुमी फाटल्यान हांगासर आतां एका वरान ते घेवन येवपाचे आसा. सो हांगा ते जे कॉन्स्टेबलाक घेवन येतले तेचेर थरोली इंट्रोगेशन जातलें आनी तेचेर विचारतले. आनी तशेंच तेजे बरोबर जो सुलेमान खान आसा तो आजुनी मेळोंक ना. ताका खंय तरी ड्रॉप केला तेणी आनी तेच्या उपरांत तेणी सरेंडर केला. अशेंच बारीक बारीक अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.